see what I'm doing. Because this time without drugs, sambandh na. What? Kya bol raha hai tu? Without drugs, there is no sambandh. Drugs is not there, sambandh is never going to come here. People not going to come, youth not going to come. Today our future youth are finished of the goal. So drugs hamara sambandh hai. Then if people are made for this, what? What is the other thing? What is the other thing? Huh? 100% ban. आमचे पुलीस डिपार्टमेंट डिस्ट्रिक्ट हांवें लास्ट टायम हावजा उलयलें मरे हांव भितर पडलें तेन्ना हांवें सांगलें मरे थोडे पुलीस त्यो बसून आसले पयशे घेता म्हणून आनी थोडे कडेन तिंगा ड्रग्स हें जाता म्हणून ड्रग्स सगळें जाता म्हणून म्हाका कितें सांगलें हावजा उतर घेतलें ऑफिसरांनी ना म्हूण म्हाका म्हज्या हाडल्यान दोले जेलीन दोले ड्रग्स दोले सांबळे हांव केन्ना कितें रॉंग जाणा आयज तुमी टायम्स ऑफ इंडिया आशिल्लो रिगार्डिंग द गोल्ड ट्रॉफी सारकें हांव भितर उलयलें मायकल लोक म्हणटा की दोन फावटी जावपाक जाय मायकल आहे कितें रे बाबा मायकल कळ्ळें न्ही मायकला कॉटरी कोडलें जोड्याक लागले कॉटरी कोडटा हांव थँक्यू थँक्यू थँक्यू.